Like, subscribe, and get notified. की डेली असो प्रॉब्लेम जाता लायटीचो. एकूच ट्रान्सफॉर्मर आसा ह्या गांवांत आनी ताका लागून आमकां असो प्रॉब्लेम जाता. सांजे वयली 6 जाली की आमगे सगळ्या वाड्यांनी लायट इतली डीम आसता. एक कडून मिरसांग हाडटलो अर्जंट कितें आसा जाल्यार आमी एक मिक्सर एक फॅन सुद्दां सारको चलना. हो प्रॉब्लेम आमगे लायटीचो. आमी कितली फाटी मागणी केली हे आसा की ट्रान्सफॉर्मर आमकां दोन कर म्हूण. सद्या आज म्हळ्यार ट्रान्सफॉर्मर जालना आनी सगळे वाड्यान पळय जाल्यार खांबे सगळे पोल सगळे बँड जावन आसा. वायरी सगळी नमकळून आसा. एक भुरगीं बाय जेन्ना आमगे सगळे अशी खंय भोंवता अशी हात केले जाल्यार हाती लागता. लोक आमगेलो रानाचो अशी काजूनी सगळ्या शेतांनी भोंवता जाल्यार अशे हात लायले हाती लागपाक चान्सीस आसा लायटी. आनी केकदी वाड्यार म्हणटा त्या वाड्याची एक केबल म्हाका दिसता जवळ जवळ 12 वर्स तरी जाले आसतले. पळय घराचे 3च आमगे पळय वायरी आनी पळय हे पळय लायट ते हेवटेन तेकला घराचे. आमी मागीर कितें करपाचें पळय नाल्यार हे पळय सोपन आनी त्यो 3 तेंगे घराच्यो आमगे घरा वयल्या. तुका कितें भंय दिसता वायरीचो? हय भंय न्हू आनी पळय मरे मेन टायर पळय मरे आमी मरपाचें न्हू. आनी हो खांबो पळय मोडलो आहा. गांवांत हात म्हळ्यार अशें एक म्हळ्यार आमी 5 उठटा. 5 उठोन आमकां म्हळ्यार भुरग्यांक टिफीन करपा पडटा. टिफीन करपा लायट मिक्सर मेन म्हणटा मिक्सर आमकां चालू जाय पळय. आनी एक भुरग्यांक कितें जाता अभ्यासाक प्रॉब्लेम जाता करपाक लायट ना तरी. मागीर आतां आमकां उदक बी मेळना मागीर लायट ना तरी. अशें करून मागीर भुरग्यांक मागीर हांगा मागीर रेंजी बी लायट ना वायफाय टायम येता. आतां रेंज बी मेळना न्हू. वायफाय जाय पडटा ताका लागून मिटा हें त्रास जाता. लायट आमकां 24 तास म्हळ्यार लायटच मेळना. आतां आमगे शिकपाक भुरगीं वयता तांकां सगळे आमकां त्रास जाता भुरग्यांक लागून. कांयच जायना आमकां. भुरगीं बेजारता लायट ना सगळें रेंज मेळना. भुरगीं कामां वचपाचीं तांकां रेंज मेळना कांय मेळना. तांकां मागीर तीं बेजारता. लायटमॅन येता फ्यूज घालता वयता लायट सारकी उरना आनी सगळे तारी अशे हेवटे तेवटे सगळे लोंबकळटा तारी. त्यो तारी लोंबकळ्ळे नंतर केन्ना तुटोन पडटा. आनी त्यो कितें जालें जाल्यार त्यो आमी कोणा सोदतले कोणा सोदूंक शकना. आमकां खबर ना ती लायट शॉक आहा काय कितें आहा ती. रातची सामकी काळ सगळो कांयच ना. प्रॉब्लेम जाता सामको मुमरो आनी जाळ्यार बी भरपूर हांगा आनी खूब प्रॉब्लेम जाता आमकां सामके. मागीर उदकाचें बी त्रास? उदका सामके लायट ना म्हणटकीर आमकां उदक येना. 4-5 दीस म्हळ्यार उदक ना आनी उदक हाडपाक आमकां खूब त्रास जाता. प्रॉब्लेम आसा की आमकां लायट गेल्यार एक फावट येयना. एक दीस 15 दीस म्हळ्यार आमकां लायट नासता. उदक ना उदका त्रास जाता आमकां. आनी भुरगीं आमची शाळेंत वता तांकां टिफीन करपाक त्रास जाता. तांकां लायट नासतकीर अभ्यास करपाक त्रास जाता. असो आनी खूब प्रॉब्लेम आसा की ह्या गांवांत अशें कितें जालें की आमकां एक शाळेंत जावन कितें आपोवपाक प्रॉब्लेम जाता की पोल लागना रेंज मेळना आमकां ह्या गांवांत. तो एक मोठो प्रॉब्लेम आसा. आतां पळयला की वायरी बी थोड्या घरांनी सामकी दमणी तेकलेली आहा. तेजे कांय अशें डेंजरस दिसना तुमकां? हय तशें डेंजरस आसात की कारण आतां आमची भुरगीं अशीं भोंवता तांकां बी लावपाक शकता ते वायरी. लायट उदक रस्तो हे ज्यो बेजीक नेसेसिटीज आसात गांवच्या लोकांच्यो त्यो खंय तरी पूर्ण जाले की ना गांवचो उदरगत जाता. पूण ह्यो ज्यो गोश्टी आसात त्यो केन्ना गांवचे पासून पयस उरल्यो जाल्यार गांवची उदरगत जावपाक पावना आनी हेजे त्रास जे आसा हे गांवच्या लोकांक सहन करपाक पडटा. अशेंच काजूर सांगे हे गांवांतले लोक जे आसा ते लायटीक लागून कितलेशींच वर्सां जालीं स्ट्रगल करता. जेन्ना ह्या गांवांक लायट येयल्या तेन्ना सावन खंय तरी ह्या गांवांक अजून पर्यंत 24 वरां लायट केन्नाच हे लोकांनी पळयलें ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. 108 केन्ना फोन करपाक जाल्यार मोबायल नेटवर्क आसना कित्याक लायटीचेर मोबायल नेटवर्क चलता. तशेंच उदक लायटीचेर चलता. भुरग्यांक शिकपाक जाय ऑनलायन जाल्यार तेंय बी थंय खंय तरी तेजो इफेक्ट पडटा. सो ही सगळी त्रास हे गांवचे लोक सहन करता. हे पावर मिनिस्टरान येवन पळोवपाची गरज आसा. हेराल्ड TV खातीर गौरेश सत्तरकर. Watch on Herald TV.